दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जिवंतपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हूण आम्ही मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकुर मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू जिवन जाता. साबताची रात उतरून आयताराचे फांते जाताना मोरी मगदलेन आणि ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तोवळ एकाचने व्हड बुईंग कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीन तावन देवलो आनी समाधी सरशीन येवन शिला लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलाण्या परी परजळटलें आनी ताचें वस्तूर हिमा परी धवें आसलें. ताका पळोवन पार्यागार भियान तरतरले आनी मेल्ल्यां परी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ल्या जेजूक सोदतात तें हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन.
ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गाक चडटा. अशें देवदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदबा तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत, सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतोन पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो एका कुपान ताका लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर नेसिल्ले 2 जाण एकाच साणे तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेल्लो तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये,
मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकुर मरयेचेर आनी धर्मदुतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेन्ना एकसाने कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबातावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचसक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेलें हर एकल्यांक आपआपले भाशेन आयकतलें देखून लोक सक्कड ताटाक जालो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें
जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसेच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या भरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गार वेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड. देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गार व्हेल्ल्या खातीर आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी आमी चियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रे घ्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. ह्या दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वथा आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर अंकार मरियेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोह हांवें देखलो. तांतो सर्व देसां भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरां ताळे घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळयान बोब मार म्हणटलो, तारान सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारान शेळये तावन. सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांक सरपडले आनी देवाक आराधन करन म्हणाले, वयतें आशिर्वाद आनी महिमा जानवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. तेदवा अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयां तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकोट. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतीसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत
पासत विनातेकार भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनातेकार मानापात्र आंकवारी आमा पासत विनातेकार परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनातेकार पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनातेकार दयाळी आंकवारी आमा पासत विनातेकार विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनातेकार नीतीच्या आरश्या आमा पासत विनातेकार जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनातेकार आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातेकार आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनातेकार मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनातेकार भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनातेकार गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातेकार दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनातेकार दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनातेकार सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकार सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकार सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनातेकार फांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकार पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातेकार पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनातेकार दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकार क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकार बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनातेकार पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनातेकार प्रवादींचे राणये आमा पासत विनातेकार अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनातेकार माडतीरांचे राणये आमा पासत विनातेकार अंकवारीचे राणये आमा पासत विनातेकार समेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनातेकार सैंबाच्या कथा विणगरबी सांभाळले राणये आमा पासत विनातेकार सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनातेकार बहु पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनातेकार कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनातेकार समाधानाचे राणये आमा पासत विनातेकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांगचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जेजूच्या पाशांवाच्या आयतारा 2 गडितां आमी नियाळ करतांव. जेरुजालेमांत जेजूचो रायाळ प्रवेश आनी जेजूचो पाशांव. एक गडीत महिमेचें वैभवाचें आनी एक कश्टांचें वळवळ्यांनी भरलेलें. सर्ग संवसाराचो राय मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन आपणाक समर्पण दिता. होजान्ना आनी कुर्साय ताका. जेरुजालेमाक प्रवेश जाल्ल्या जेजूक वैभव भरीत स्वागत मेळटा. ताळयो घेवन वाटेर वस्तुरां पातळावन होजान्ना जयकार घालन लोक जेजूक महिमेचो येवकार मागता. पिलाता मुखार कैदी केल्ल्या जेजूक कुर्साय ताका म्हणली बोब त्याच लोकांतावन आयकोंक मेळटा. पूण जेजू जयकार आनी धिक्काराच्या प्रभावाक वळख जायनासता बापाचे कुशेक कल्तिमान घालन आपले मिसांव विश्वासपणी पंथाक पावयता.
जिनियंत मान गौरव मेळटना कश्ट दुर्सोणे एकसुरपण बघतना आमची प्रतिक्रिया कसली. गाडाव आनी कुरिस. गाडवाचेर बसून आयिल्लो जेजू शांती समाधानाचो राय. गाडाव कालतेपणाचो आनी शांतीचो संकेत. आपल्या पाठीर जेजूक वावयल्ल्या गाडवाक जेजू शांतीचो कुंवार कसो दिसलो. कालवारीचे वाटेर कुर्साक जेजून वावयतना कुर्सान पळयल्लें एका निरापराधीचें वळवळें. कालवार दोंगरार उबारलेल्या कुर्साक आपणाक वेंगुल्लो जेजू सोडवंदार दिसलो. आमच्या काळजांत शांतीच्या कुंवाराक जागो दिवया. सतानितीची जेजूची मावल्यां जिनियेंत जियोवन कुर्साक वेंग मारया. ताळयांच्या आयतारा मागणें. मोगाळा जेजू, आयच्या दिसा आमी भाग्यवंत हप्त्याक प्रवेश जाता आनी तुजे कश्ट आनी कुर्साचें मरण लागशिल्ल्यान नियाळ करता. तुज्या मिसावाचें निमाणें हंत जावन कश्ट मरण सोंसची वेळ घडी लागीं पावली म्हणटना तूं एका शिंगराच्या पाठीर बसून जेरुसलेमाच्या शहरांत जैतेवंत जावन प्रवेश जालोय. तुजे तावन जायते बरेपण लाभिल्ल्या लोकांन तुका वाटेर वस्तुरां हांतून आनी हातांत ताळयो घेवन जय जय होजान्ना दाविदाच्या पुताक म्हणल्या उद्गारा संगी व्हडा संभ्रमान तुका जेरुसलेमा भितर स्वागत केलो. लोकांचो संभ्रम पळोवन आनी तुका दिल्लो स्वागत पळोवन जुदेव फुडारी मोसरान भरतात आनी तुका कुर्साचें मरण बेगीनच मेळच्याक तयाराई करतात. मोगाळा जेजू, म्हाका पातकांतले आनी यमकोंडाच्या उज्यांतले बचाव करच्या खातीर कुर्साच्या मरणाक तूं तयार जालोय. मोगाळा सोम्या, हांव सर म्हज्या पातकांचे बोगसाणें मागता आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्यान चड करून तुजे सांगात रावून तुज्या कश्टांचें ध्यान करून तुका बुजोवंक मुखार सरता. तूं जैतेवंत जावन तिसऱ्या दिसा मरणांतलो उठतना तुज्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावंक अत्रेगान राखून रावता. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्न्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पराची दाराळ बेसावां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्न्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार, शिकय तूं आमकां भागी तुजी साथ, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुसे तूं आमकां
मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुताचो वेळ आमकां मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.